काय ना ओके मरे ओपन करूया. आयज श्री नागनाथ राजकळी देवस्थानाक वचून आयज आमी आमचो सुकूर झेडपी कॅन्डिडेट श्री गोरक्षनाथ मांद्रेकर हेजो आयज प्रचार चालू केल्लो आसा. तशेंच आमी सकाळी आमचे सालिगांवच्या चर्चीनूय आमी बेसाव घेतले आनी आयचो दीस एक ऑस्पिशियस डे जेणे की आयज दत्त जयंती आनी मार्गशिर्शाचो हो दुसरो बेरेस्तार. सो अशा पवित्र दिसा आमी काँग्रेस पार्टी आमचे कॅन्डिडेट गोरक्षनाथ मांद्रेकर एका घेवन आमी आज फुडें सरलेले आसा. आमची कॅम्पेन चालू केल्ली आसा. आयज आमी सालिगांव वाठारांत भोंवतले आनी प्रत्येक दारान वचून आमी लोकांची मागण्यो आसा त्यो आयकून घेतले आनी आमचें विजन आमी तांकां सांगतले आनी फुडें आमी पावल उडयतले. आतां आमी गेल्या फावट जेन्ना जेन्ना लोकां कडेन भोंवले तेन्ना जायत्या लोकांनी आमकां प्रश्न केले, कित्याक की फाटलो काळ पळयत जाल्यार हांगासलो स्थानीक आमदार एक डिफेक्शन घडलें की लास्ट मिनटाक म्हणपाक तुमी भायरच्या मनशाक टिकेट दिता. पूण ह्या फावटी काँग्रेसीन निश्चय केल्लो आसा एक मेसेज धाडपाक की आमचे कार्यकर्त्या काँग्रेस पक्षाचे तांकां आमी फुडें काडटले. त्या खातीर एक यंग युथाक आमी जो आमच्या पार्टी वांगडा इतली वर्सां जाली काम करीत आसा तशा मनशाक फुडें काडलेलो आसा. आनी आमकां पूर्ण विश्वास आसा की हो झेडपी सुकूर सीट आमी 100% जिखून येतले. सो हांव मागता प्रत्येक वोटरा कडेन तेंच्यांनी 20 तारखेक आमकां काँग्रेस पक्षाक गोरक्षनाथ मांद्रेकराक हातीच्या चिन्हाचेर मतां मारची. थँक्यू. म्हजें नांव साहिल मांद्रेकर. ओके, आमी आशिर्वाद घेवपाक गेलेले राष्ट्रवादी देवळान आमच्या मड्डार ग्रँड मोरोड हांव रावता. ओके, हो आशिर्वाद घेवन आमी फुडें सरतले. आयज आमचो प्रचार आहा न्हू तो आमी चालू करतले आमच्या सालिगांवसून. आनी हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां लोकांक सालिगांवच्या की सगळ्यांनी आमकां तेंको दिवन आमी बहुमत वोटांनी निवडून हाडचे. आनी जे अतुल, तुमकां आतां खंयच्यो पंचायती लागतल्यो फॉर झेडपी कंटेस्ट? आमकां आतां सुकूर झेडपी सीट जो आसा हांगासर 4 पंचायती लागतात. एक्चुली आमी हो सुकूर सीट जो आसा हो 3 कॉन्स्टिट्युएन्सींक शेअर करतात. एक जाली सालिगांव, दुसरी कालांगूट आनी तिसरी पर्वरीम. ह्यो 4 ज्यो विलेजी आसा ती एक आमकां सुकूर, मागीर सालिगांव, गिरी आनी पर्रा अश्यो 4 विलेजी येतात. टायम कमी आसा, फक्त 15 days के उरले. तुम कशें मॅनेज करतले फूल सुकूर कॉन्स्टिट्युएन्सी? आमच्या कार्यकर्त्यांक भरपूर जोश आसा आनी पार्टीन ह्या फावट एक यंग कॅन्डिडेट दिल्या कारणान हे 15 दीस आमकां खूब आसा. प्रत्येक कार्यकर्ता आमचो खूब इच्छूक आसा आमच्या कॅन्डिडेटाक पूर्णपणे जिखून हाडपाक. सो सगळे जाण बरे एफर्ट घालतले आनी हो सीट 100% जिखून हाडटले. जी लोकांची चडशी काँग्रेसी बद्दल जी कंप्लेंट आसताली की काँग्रेस लास्ट मिनटाक टिकेट दिता अशे वेगवेगळे उलयताले. पूण एक लक्षान घेयात, आमचो जो सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां 2 झेडपी लागतात, एक रेसमागूस आनी एक सुकूर. पार्टीन ह्या दोनाय कॉन्स्टिट्युएन्सीची फर्स्ट लिस्टान नांवां जाहीर केल्ली आसा आनी एक कंप्लीट एक मेसेज धाडलेली आसा की दे आर सिरियस अबाउट रेसमागूस झेडपी एंड सुकूर झेडपी. सो पार्टेकूय खबर आसा की हे दोनूय सीट आमी 100% जिखतले. आयच्यान तुमचे जे ओपोनंट्स आसा तेंच्यांनी कॅम्पेन चालू करपाक स्टार्ट केलेली आसा, तर तुमकां हेजेर इफेक्ट्स पडचो ना? पळय कितें आसा, जण आतां कितें आसा परिस्थिती सगळ्या लोकांक खबर आसा
जी 22 ह्या स्थानिक आमदारांची फटिंगपणां केली, आमी लोकांकडे भोवले काँग्रेसच्या चिन्हाचेर आनी फटिंगपणां करून डिफेक्शन घडले, उडकी मारली. सो लोक म्हाका दिसता ह्या फावटी माफ करचो ना. आनी काँग्रेस पक्षानूय ठरयल्लें की आतां जी झेडपी टिकेट आसता ती आमी सारके कार्यकर्त्याकूच दितले आनी जो असो कार्यकर्तो जो फुटीन आनीक खंय वचपाक शकना. सो ह्या फावटी प्रत्येक लोकांनी, प्रत्येक वोटरांनी काँग्रेस पक्षा वांगडा रावपाचें आनी काँग्रेसाच्या कॅन्डिडेटाक निवडून हाडपाचें. अतुल, तुमचो ओपोनंट कॅन्डिडेट जो आसा तो खंय फॅमिली राज क्रिएट करता अशी व्हायरल बातमी जगभर पसरल्या, हेजेर तुजें कितें म्हणणें? तुमी पळयात रेसमागूस झेडपीक थंयसर पळयत जाल्यार थंयसर 4 विलेजी येता. 4 विलेजींनी म्हाका दिसता आमदाराक फक्त एकूच फॅमिली दिसून येता आनीक म्हाका दिसता ताका बाकीच्या खंयच्याच मनशांचेर कॉन्फिडंट ना असो पूर्णपणे सिद्ध जाता. कित्याक ज्या समज तेंचे कडेन ना जाल्यार अशें दिसून येता की तेंचे कडेन एकूय ताचो गॅरंटेचो मनीस ना जेका तो फुडें हाडून इलेक्शनाक उबो करूंक शकता. नाजाल्यार म्हाका दिसना की ताका जो स्थानीक सरपंच आसलो ताका बाबड्याक थंयसर घालून म्हणटकूच अशें सारकें स्पश्ट जालें की तेजे कडेन आनीक कोण मनीस ना तेज्या विस्वासाचो. सर, वयता थंय कॅम्पेन चालू आसा झेडपी इलेक्शनाची, तशेंच जे कन्सर्न आमदार सुद्दां तेंच्या वांगडा कॅम्पेनाक सपोर्ट करता, हेजेर तुमचें कितें मत आसा? जे आसा एक लक्षात घेवपाक जाय, आतां लोकांनी आमदारांक निवडून हाडला कामां करपाक. मिनिस्टर जाले हेंच्यांनी कामांचेर भर दिवपाक जाय. ही जी इलेक्शनां अशें दिसून येता की तेजे जो मनीस बसला तेका कितें कमी आसा काय. आतां आमचे कडेन पळय आमचे सगळे कार्यकर्ते आसा, कार्यकर्ता भोंवून आमी निवडून हाडटले आमच्या कॅन्डिडेटाक. आमकां हे आतां आमदार किंवा आमदार आपूण सगळो टायम आपलो झेडपीच्या फाटल्यान घालतात पळय, म्हाका दिसता आमदारान खंय तरी आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या डेव्हलपमेंटा खातीर लोकांची कितें कामां आसा तेंचेर भर घालपाची गरज आसा. आनी समज तो अशें दिसता की तो कॅपेबल कॅन्डिडेट ना म्हणून आमदाराक भोंवचो पडटा काय, म्हणटकूच ताका स्वताची कॅपेसिटी ना अशी जाली न्ही. एक शेवटचो प्रश्न, रेसमागोज पंचायती खातीर तुमी काँग्रेस पक्षाचे अध्यक्ष आसा, 2 कॅन्डिडेट आसले, एकट्याक तुमी तिकेट दिली आनी जो दुसरे आसले ते आयज खंय आम आदमी पक्षान जॉयन जाल्ले आसा, तर तुमच्या खातीर ते कितें चॅलेंजींग आसतलें हें आशिल्लें? पळयात, एक लक्षात घ्या, आमची जेन्ना ब्लॉकाची मिटींग जातात, ब्लॉकाची मिटींग जातात तेन्ना कोणाकूय इच्छा आसता की बाबा आपलें नांव दिवपाचें, तर त्या प्रमाणे इच्छूक कॅन्डिडेटान आपलें नांव दिल्लें. आतां तुमकांय खबर आसा हे जे आतां आमचे पार्टी सोडून गेल्ली आसा ती पयलीं इलेक्शनाक बसलेली, सो तिका व्हडलीशी कांय मतां पडूंक ना. इवन एका वेळार आमदार आसतना सुद्दां 3ऱ्या पोजिशनार आयले. सो म्हाका दिसता खंय तरी पार्टीन हें सगळें चिंतून आतां इवन 2 नांवां आसलीं तातूंत बरें तें नांव आमी सिलेक्ट केल्लें आसा. सो अशें चिंतपाक जाय की जेन्नाय आपूण नांव दिता तेन्नाय तेंच्यांनी सांगलेलें की समज दोगा भितरलें खंयचें एक नांव सिलेक्ट जाता जाल्यार आमी काम करपाक रेडी आसा. म्हणटकूच तेंच्यांनी पयलींच फटिंगपणां गेली. म्हणटकूच समज आपल्याक मेळटा जाल्यार आपूण रेडी आसा, दुसऱ्याक मेळटा जाल्यार आपूण रेडी ना. म्हणटकूच ही अशी परिस्थिती जाली की आपूण सेल्फ सेंटर्ड मनीस आसा भशेन दिसून येता. थँक्यू.